त्यानुपरांत तुमच्या मुखार येता श्री सरस्वती उच्च माध्यमिक विद्यालय कवळे। सरस्वती माता की जय।
आयल बाबा पाऊस पडलो चढ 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 आयल बाबा पाऊस पडलो चढ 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 आयल बाबा पाऊस पडलो चढ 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 या शिल्ले श्री सरस्वती उच्च माध्यमिक विद्यालय कवळे त्यानुपरांत तुमच्या मुखार येता एमईएस उच्च माध्यमिक विद्यालय जुवारीनगर वास्को. अरे म्हाका कितें टेर मेळ्ळा पळय त्याच्या पायाचो भोव ना घरा. अरे म्हाका सांगता टेरेसीर वचून हात कट कर खंय ऑफिसा वयल्या हात कट कर. आतां म्हाका बरी खरखरी सुरी सोदपाची पडटली. काय ना करता काय ना करपी माझ्या बॉसाक हांव खुश करतलो हात कट करून खुश करतलो. हय हांव खुश करता आतां. आनी ब्लू वेलचो सगळ्यान व्हडलो खेळगडो हांवूच. हय रे मार रे बस अरे मार. रोबो वरात पुरे जगात सगळ्यान बरो खेळगडो हांवूच जातलो. हांवूच मारतलो हांवूच जिखतलो. 1 2 3 4 5 सुद्धा न्हू 24 तास खेळटा 24 तास लागता रे कोण म्हाका. ना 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 अरे तिचेर म्हाका एक काम दिल्लें. खंयचें रे. कितें करूं कितें करूं कितें करूं कितें तरी कर. अशें कशें आयडिया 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 कसली रे कसली रे. ना वडाफोन ना. अरे हांव नेटार वयता अशें काम जातलें. अशें पळय कॉपी पेस्ट कॉपी. हा तशें सारकें आतां तेच करता. केलें रे. वाय टेक्नॉलॉजी चॅनलान तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हे भुरगे आमची फुडार आनी हांचो फुडार आसा ते टेक्नॉलॉजी. मार बिगिन रे. मार रे. फाटी ना.
भुरगीं ज्ञान ह्यो खूप गरजेचो. पुस्तकां खातीर खूप ज्ञान मेळटा. हांव म्हज्या ज्ञानाचे वापर देशाच्या भलायकीक करतलो. हांव ह्या देशाचो एक बरो नागरीक जातलो. समाजात एक आदर्श मनीस म्हणून जातलो. आमची सगळ्यांची कूड भलायकी बरी दवरपाक योग योग खूप गरजेचो. हांव म्हजे पर्यंत योग करतलो. ही आमची ओळख. एक घटमूट समाज उभो करपाक जाय जाल्यार ह्यो गोष्टी गरजेच्यो. आता तुमच्या मुखार येता संत सोयरोबानाथ आंबिये सरकारी कला आणि वाणिज्य महाविद्यालय पेडणे. आमचो सगळो संसारच सोपलो. जिणेचो मुखेल आधारूच मुळांतल्यान विंचेच्या भशेन जालो. देवा कोणाची म्हणून नजर लागली आमच्या संसारात. खरेंच आमच्या सुखी संसारात नजर लागल्या. म्हणजे आमच्या संसारात कोणती नजर लागूच ना. आमचो पूत सामको आहा. तूं कसलीच मोटवेच जावना. इतलेंच ताका थोड्या परिस्थितीन तोंड दिवचें पडटलें. हांव पण तसलें होवूंक शकना. आगो कितें उलयता तूं? आतां तो शाळेत वता. मागीर थोड्या तेंपान तो लग्नाचो जातलो. मागीर कोण जातलो गो तेजे कडेन लग्न? स्कुलान टिचरीन कितें म्हटलां तें आयकूंक ना तुवें? आमचो बाबू ह्या भुरग्यांक परस वेगळो. तो नॉर्मल ना. खरेंच आयकुना गो तुवें? आयज इश्कोलांतल्या टिचरीन कितें सांगलां तुका? बाबूची भलायकी सामकी करता करता तुकाच एक दीस पिशा लागना जाल्यार कळ्ळें. आगो ते पिशा व्हरून हॉस्पिटलांत घालात. कोण येत त्या? माझा
माझी वळख आसा थंय हांव तुमकां फॉर्म बीन हाडून दिता बरें आई हांव वयता म्हाका अशें काम आसा पायलट करूंक पळयला लोक कशे उलयता ते आनी तूं म्हाका सांगता सकारात्मक नदरेंतल्यान विचार कर पण तुवें केन्ना बाबूची वागणूक बारीक नदरेन पळयला आमचो बाबू बाकीच्या भुरग्यांक भशेन ना तो नॉर्मल ना जेन्ना जेन्ना हांव कामासून घरा येता तेन्ना म्हाका दिसता बाबूचे खूब लाड करच्यो ताका गजाली सांगच्यो आनी तूं जाणा बाबूक आवडटाय न्हू म्हाजे गजाली तो आयकता मातसो हसता पूण कांयच उलयना त्या दिसा आई त्या दिसा सांगताली बाबू अशें करची तशें करची म्हणून शिटकयताली पण बाबू कांयच आयकून घेयना तो आपल्याच राज्यांत आनी तुवें असो पळयला न्ही कसो उलयता तो ती उतरां परत परत उलयता आनी तीच बऱ्यो फुटबॉल येता आनी डबे मध्ये येता एका पळोवन अशें लागता बायल्या वांगडा लागून हेकाच एक दीस दिसा लागतले कशें अरे ही कितें सारकी जाल्या दुसऱ्या भुरग्याचो विचार मनात गयात तर नाका नाका भोगो नाका दुसरा भुरगो नाका बाबूक सांगून जाल्यार नाकाच म्हाजो बाबू सुद्दां दुसऱ्या भुरग्या भशेन बरो जातलो आनी हांव कोणाक दितलेंच आयका मी फाल्यां दोतोरा कडेन वचया हय हय बाबा करून पळतोच पडला म्हणजे ऐकता एन्जॉय स्वतःचे कशें आम्ही आता फाल्यां दोतोरा कडेन वया पूण तुवें तिका बारीक पळयला तितले सुंदर आवाज काडटा अशें दिसता तो एक नदर धुंदार करता आपलें संगीत सजोवपाक सोदता हय आमी ताका म्युजीक क्लासीक घालुया आमच्या जिणेंत दोन तरेच्यो गजाली घडटात बरें आनी वायट बरी आमी बऱ्या तरेन सांगून घेता पूण वायट आमी वायटूच कित्याक म्हणून घेता ती बरी म्हणून कित्याक घेयना आमी बरी गजाल सुद्दां आमी वायट गजाल सुद्दां बरे नदरेन विचार करून घेवपाक जाय तुका एक बरे नदरेंतल्यान पळोवपाक जाय त्या वायट गजालींतल्यान कितें बरें घडटा तें पळोवन घेवपाक जाय आनी दुसरें भुरग्याची आवड आतां हांव भुरग्याक कलर घालून तांकां सांगता तूं व्हड करता पूण ताची आवड तें कसो उलयता कितें करता ताची तितून कसल्या भशेन ताचें मन रमता आमी पळोवपाक जाय हें आमी दुसरें करतले भुरग्याची आवड जपप हेंच मेन भुरग्याचे खोशी त्याच सगळ्यांचे खोशी देव बरें करूं त्यानुपरांत तुमच्या मुखार येता सरकारी कला विज्ञान आणि वाणिज्य महाविद्यालय खांडोळे माशेल सरकारी कला विज्ञान आणि वाणिज्य महाविद्यालय खांडोळे माशेल अरे झाली सगळी तयारी हय मॅडम सगळी तयारी जाली एक पात्र आयना बाकीची चार मॅडम ताची येवपाची उरली मॅडम अरे का खबर ना अरे 15 मिनिटांनी आपला कार्यक्रम सुरू करता
खेळपी सवायशे. तालांच्या मानार दिवलीत मान दिला हवे. तालांच्या मानार दिवलीत मान दिला हवे. संस्कृताय राखून दवरपाक मोठे काम केला हवे. संस्कृताय राखून दवरपाक मोठे काम केला हवे. दुसऱ्या सर्ते तुमच्या मुखार येता गोंयच्या समाजातली एक कुणबी बाय. नमस्कार. गोंय म्हजी मोकळ कशी पाचव्या चुड्यान भरलेली. गोंय म्हजी मोकळ कशी पाचव्या चुड्यान भरलेली. कोंकणीचो दिपोला जगभर ती फाकलेली. कोंकणीचो दिपोला जगभर ती फाकलेली. आता तुमच्या मुखार येता गोंयची अन्नदाती म्हणजेच गोंयची शेतकार. नमस्कार. अन्नदाते म्हण आयज शेतकाराची ओळख आसा. अन्नदाते म्हण आयज शेतकाराची. ए हो कोण हो? हाणे म्हाका मदींच डिस्टर्ब केले. सगळो हो खाट गेलो म्हजो. कोण हो? कोण येलो? कोण हो? हे अशी करून लोकांना तोंडां तरी दाखयली. आमी तेवूय दाखयली ना. अरे कोण रे तू? असो मुदीक येता वाटाणी लागो दिसता तुका? तुका दिसती म्हणना आमची कार्यावळ चालू आती. बाय धीर मातशी शांत जा. तू म्हाका ओळखू ना? म्हाका न्ही हांवें खंय तरी पळयला पूण याद जायना. ए हावजणा ती कोण गो? ताचे नाव नर वामन रघुनाथ शणै वर्दी मारावलीकर. ताका आमी शणै गोलपाक अशें म्हणटात. हे आज उन्हाळा तू पोटा उडवू गो. तुका बरें खबर आहा मुगो. बरें बाय, म्हजें नांव खबर आसा पूण तुका बरें जालें. आनी कितें जाणा तूं म्हजे बद्दल? आनी ना इतलेंच. आ? कितें जालें जाणा? आमकां कॉलेजीन आयसी दिल्ली. ती म्हाका तुजेर काय सांगली. म्हणून म्हाका तुजें नांव याद आसा. आनी हें सुद्दां खबर आसा की 1877 तुजो जल्म जालो आनी 1946 तूं तो. म्हणजे म्हजें नांव सगळें तुका याद आसा पूण म्हज्या कार्या विशीं तुका मात्तूय खबर ना. तें कितें रे? शाण्या, आज तुमी हांगासर एक व्हड मोठी कार्यावळ आयोजीत करता म्हण आयकलां. हय ही पळय गोंयची संस्कृताय गोंयची सामाजिकताय ही सगळी पात्रां आयज मुखार येवन आपली वळख दिवपाची आसली. 5 जाणांनी करपाची आसली पूण 2 जाणांनी दाखयली आपल्याची वळख. उरलेल्यांक हें घातली फोडान सगळ्यांक. बरें आसा, हांवें म्हणान घाली जाल्यार बरें आसा. पूण म्हाका एक सांग, ही जी पात्रां हांगासर आयिल्लीं आसा आनी जो भेस केला त्या भेसा विशीं वा संस्कृती विशीं कितें तरी तांकां खबर आसा? जाणा रे तू? तू जाणा गो? चे ना देते. शाण्यानो, आज आमच्या गोंयच्या भाशेचे गोंयच्या संस्कृतीचे जे संकट आयला पळय ताका तुमच्या सारक्या तरणाट्या जापसालदार आसा. आमी कितें केली? आमी कितें केली? कितें केलें? आज तुमी येदी व्हडली हांगासर ही संस्कृतीक भोंवडी नांवाची कार्यावळ आयोजीत करता. पूण एक प्रश्न चिंतला की जेन्ना ही भोंवडी सोंपून तुमी घरा वतले तेन्ना तुमी तुमच्या गोंयाक तुमच्या संस्कृतीक तुमच्या भाशेक कितें दितले? तो विचार केला? अरे आमी सगळीं इतली नटोन थोट्यान येयला इतली पात्रां जावन येयला कित्याक? जाल्यार गोंयान आमकां आतां पळोवंक मेळना. मागीर ताका कारणीभूत कोण? आज गोंयकारांनी आपली वळख सोडल्या. तुम्ही जर गोंयकारांक सगळ्या प्रगतीपथार व्हरपाक सोदतात जाल्यार खंय आसा तुमचे तरणाटे? आतां ते आमी कशें सांगूंक शकता? ते आप आपल्याचेर डिपेंड न्हू. म्हणजे ते जागृत जाय तर तुमी ओगी रावतली. आज तुमची भाशा जपपाच्या वाटेर आसा. कोंकणी खातीर हांवें तशेंच साबार जाणांनी जें कार्य केलां ताचेर तुमच्या सगळ्या तरणाटे उदक सोडटात. हे आमच्या गोंयच्या तरणाट्यांक कांयच म्हणनाका. आमचे गोंयचे तरणाटे आज खंयच फाटी ना. फाटी ना? मागीर म्हज्या एका प्रश्नाचें उत्तर. आज जेन्ना गोंयांत राजभास कायद्याची अंमलबजावणी जावची म्हणून भूत पेटला तेन्ना तुमच्या सारको एकटोय तरणाटो भायर सरिल्लो कित्याक दिश्टी पडना? तुमी हें उलयतात. दुसरी गजाल म्हाका सांगात. आज मांडार बायलांक धालो आनी फुगडी खेळपाक लज दिसता पूण संबळा पसून तेंका झांगड डिंगो घालता ताचें कितें? तुमी जागृताय म्हणून हांगासर एक मोठो मेळ काडटात पूण एक प्रश्न तुमकांच हे सगळ्यांक विचारात. तुम्ही स्वतः जागृत आसात? हय बाब, आज तुवें न्हिदलेल्यांक व्हडली जागी केली. जर गोंयकाराक आपली मायभास आनी आपली संस्कृती जे पडलेले ना जाल्यार
जागृताय झाली असा जाल्यार वदळ तशी तुम्ही आपली ओळख दिली तशी आता दिया पोया एक जागृत तरणाट्या म्हणून तुम्ही गोंयाक आता कशी ओळख दिता तुम्ही चला हांव फुडाकार घेवन धालांच्या मांडार बायलांक एकठांय हाडटलें. संस्कृतायेचे गरिश्ट लिवचे न्हय हाची जबाबदारी हांव घेतलें. हय कर बाबा, हांव एक करतां. कोंकणी भाशे खातीर चळवळ करपाक सगळे एकठांय हाडटले. सुशेगाद करपाची फाटीं बडी मारून तांकां कोंकणी चळवळ चालीक लायतले. हांव शेतकाक ही भूंय सांबाळपाक आदार करतलें. इबाडत आशिल्ल्या शेतांक परतून पाचवो रंग हाडटलें. होय बाब, जर हांव दुसऱ्या राज्याचो आसलें तरी गोंयच्या उदरगती खातीर हांव करतली. होय बाबा, हांव एक लोकविज्ञानाची होते आसा. हांव लोकवीक फक्त शिक्षणा पूण ते समाजात पावपाचे यत्न करतले. होय बाबा, आयच्या गोंयच्या साहित्याक आकार दिवपाचें काम हांव करतलो. हांव जरी शणै गोंयबाब जावपाक पावलो ना तरी तुझ्या सारको जावपाचो यत्न मात्र करतलो. शाळेलो तुमच्या सारखे अशेच तरणाटे अशी मोग घेऊन जर मुखार सरले जाल्यार गोंयाक आमच्या प्रगतीपथार पावपाक चड वेळ लागचो ना. होय बाबा, हांव तुका आश्वासन दिता. आयज हांगा जमिल्ल्या सगळ्या तरणाटे मेळोन तुज्या सपनांतले गोंय साकार करपाचो आमी यत्न करतले आनी व्हडान गायतले. सोबीत सुंदर गोंयची शीतलमी कुसमजा या भारत देशाची भूय म्हजी भांगराची सोबीत सुंदर गोंयची शीतलमी कुसमजा या भारत देशाची कार्मेल महाविद्यालय नुवे. कार्मेल महाविद्यालय नुवे. जजेस सनी ओ सनी ए बेटा ओ सा काय ना सांगू लागला म्हणे मग काय सांगू लागला आमच्या विद्यार्थी मंडळाच्या खातीर आयोजित केल्ली वर्गीत सर्ती परतून जावंक जाय. ऊस लागला साध्या बरयला शांतताय महाविद्यालयाचे विद्यार्थी मंडळ घडोवन हाडटा गीत गायलें आसत. गितार बरयल्या आमची नांवां प्रेम पूण सनी तुका दिसना मेहनत अशी आमच्या नांवा वांगडा आमचे फोटो लायल्यार चड पयशे जावचे नासले. अरे फोटवांनी जाय तुका हो बॅनर कोंकणींतल्यान तयार करता म्हटल्यार नाका पुरो जालें म्हाका. तो कोंकणीचो सर फाटीकूच लागलो म्हाज्या. गीत गायतना सर्तीचो बॅनर कोंकणींतल्यानूच तयार कर म्हण. हय आतां आनी कोंकणींतल्यान कोण म्हणून बॅनर तयार करतात रे सायब. आरे ताच्या कोंकणी भाशेच्या मोगाचे पूत आमचे भानकुटेन बसोवन सोदता रे. अरे अशें कितें उलयतात रे तुमी? कोंकणी तुमची मायभास न्ही रे? जालो रे बाबा जालो. कोंकणीचो आनी केकात्मो. पुरो तूं आनी लेक्चर दिवं नाका. चल राबाक लाय. फाल्यांच आसा आमची गीत गायतना सर. नाका आशिल्लो वस्तू काड बेगीन. अरे हो आनी फोटो कोणाचो रे? निखिल हो निखिल काड हो फोटो बेगीन हांगासरलो. अरे हांकां वळखना रे तुमी? आमचे कोंकणीचे युग पुरुष शणै गोंयबाब मरे. तांणी कोंकणी मनशाचो पुरुषार जागोवपाचो वार केला. ते हे शणै गोंयबाब. कोंकणी मनशाचो पुरुषार जागोवपाचो वावर काय हो निखिल तागले सुटला दिसता. आवय एकाने काय फोटो तुका बसयचो. निखिल तूं फोटो खुशीचे भाशेन न्हू तो आनी फोटोला मेळ तिका. हय कोंकणी मनशान काणसांतल्यान उलो मारलो काय पुरसां भशेन नांवान एकते. होय अशें कमाल कादर मेवलो. अरे हो आनी कसलो आवाज रे?
वामन रघुनाथ शणै वर्ते वानावलीकर आणि कोंकणी खातीर जाल्ले शणै गोंयबाब ह्या कोंकणी मनशाच्या आत्म्याक परत वचोच पडला. तुम्ही तरणाटे म्हणल्यार कोंकणीचो परजळीत फुडार, कोंकणी साहित्याक, कोंकणी संस्कृतायेक योगदान दिवपा बदला उणाकपणाची भावना तुमच्या मनात रिगताच कशी. कोंकणी मनशाक ताचो गिरेस्त इतिहास दाखोवन दिवपा पासत हांवें फाटल्या 2500 वर्सांचो इतिहास दवळ्ळो. तातूंतली एका परस एक अनमोल रत्ना कोंकणी लोकां मुखार होती. तरी जागो जालो ना तुमचो स्वाभिमान? आम्ही 21व्या शेंकड्यांतले गोंयकार. आवय भाशेचो मोग, स्वाभिमान असले गजाली आमचे नदरेक मोलूच ना. 21वां शेंकडो हा तर म्हाका सांग, तुमच्या ह्या 21व्या शेंकड्यान मळ वेगोपी रूप मुळा शिवाय जगतात? ना, हे कशें शक्य आसा? संस्कृताय म्हणल्यार मळ वेगोपी रूप आणि आवय भास म्हणल्यार ताची मुळा. कोंकणी मनशान समाजात संवसारांतले कितलेय नांव जोडले, पूण आवय भाशेक विसरलो जाल्यार कोंकणी समाजाची गत मुळा नाशिल्ल्या झाडावरी जातली. जाय तुमकां असली दुर्दशा? हें मात खरें. भाशे शिवाय आमकां दुसरी वळखूच उरची ना. अरे याद आमकां खबरच नाशिल्लें मरे. हय, पण तुमचो विचार आमकां पटलो. स्वाभिमान, आवय भाशेचो मोग हे सगळें खरें, पूण आयज कोंकणी मनशा मुखार बेकारी सारको व्हडलो प्रश्न उबो आसा. ह्या प्रश्नाची जाप आसा तुमचे कडेन? तुमच्याच उतरांनी सांगपाचें जाल्यार आजकाल कोंकणी मनशाक कश्टाची सामकी एलर्जी जाल्या. हांवें कोंकणी मनशाक कश्टाचो संदेश भुरग्याचो इश्ट जावन कितल्याशाच वर्सां आदीं दिलो. वाचला केन्ना भुरग्याचो इश्ट? हांव बरप शिकून जाणटो जातकच शेतकामत करतलो. हांव शेतां, भाटां, पोरसां आनी कुळागरां रोयतलो. हांव भात पिकयतलो. हांव फुलां फुलयतलो. हांव तरेक तरा सारी घालून पडींग जमीन पिकाळ करतलो. म्हजी शेतां 5वी झाड. हय हय, हें वाचलां हांवें. हांव एका पिका बदला 5 पिकां काडटलो. एका खांडे बदला 10 खांडेचे माप घेतलो. म्हजो नाल कळसो कसो. म्हजो आंबो अमृता शिसो. हांव खाण जेवण फुके सवाय करतलो. दुबळ्या धाकट्यांक धादोसकाय हाडटलो. म्हज्या कोंकणान उपासांनी कोणूच वळवळचो ना. कोंकणी मनशान कश्टाची रूच, वेपाराचो हावेस आनी विज्ञान आनी तंत्रगिन्याना कडेन नाळ जोडली जाल्यार म्हज्या कोंकणी मनशाक बेकारीचो प्रश्न केन्ना जावचो ना. अरे, आमी हे केन्ना चिंतलेंच ना मरे. सारें अशें. आमी बेश्टीच वकाळां करताले शणै गोंयबाबाची. पूण आमकां फाटल्याच नाशिल्ली. अरे, जाली तुमची तयारी? गीत आयकना सर्तीची? अरे चल ना कितें तुमचें? काय ना सर. आमी गीत गायतना सर्तीची सुरवात शणै गोंयबाबाच्या सुंदर म्हजे गोंय ह्या गीतांतल्यान करुया. अरे वा! अरे सूर्या खंयच्यान उदेलो? त्यानुपरांत तुमच्या मुखार येता PES कला आणि विज्ञान महाविद्यालय फर्मागुडी. नमस्कार. PES महाविद्यालय तुमच्या मुखार घेवन येता एक नाटकुलें जेचें नांव जावन आसा ल्हान भुरग्याचें सपन. नाटकुल्यांत भाग घेवपी कलाकार जावन आसा टिचर गजेश मडकयकर, पप्पा तुषार सावंत, मम्मी अनिष्का नायक, आते सोनम नायक, बाबू अमेय पाडेलकर, सूत्रधार सर्वेश वेरेकर. देखावो पयलो. जागो बाबूच्या शाळेंतलो स्टाफ रूम. टिचर आवय बापूय बरोबर बसला आनी तेंच्या बरोबर तांचो चलोय आसा. ना सर, आमकां वायट दिसचें ना. तुमचो हक्क
आणि कुशलाचो नेमान वयता सर कशी तुमचं लक्षात आयला शिक्षणाचे फालतूय लक्ष ना हेरका झाली तर चड इंट्रस्ट दाखवायच्या तुम्ही आता तिथे उपाय करचो पडटलो नाजाल्यार भाती भायलेचो हेंच सांगता तुमकां पयलीं हांवें आता तिथे तुमचे ते उपाय करा ना सर आम्ही पळयता त्याचे कडेन आणि तुमचं लक्ष आसुनी आमच्या बाबा कडेन हय सर आमी सदांच तुमच्या उपकारान आसतली हांव सदांच म्हजी बरी यत्न करता येयात तुमी आता बरें सर येता आमी देव बरें करूं बरें वाट कितें रावला यो चल सडसडीत सदांच अगो बाबा ट्युशनाक गेलो हय आतांच गेलो तो पूण कितें टिचरीन सांगलें तें आयकना चिंतपा सारकी गजाल ती पूण तुमकां खबर आसा न्ही आमचो बाबू कितलो हुशार दरेक गजालींनी तो मुखार तरी पूण कितें सांगया अगो शिकपाच्या हितून फाटी आनी हेर गजालीन फुडें आसून कसलो फायदो सांग म्हाका तुजी ती सगळी अपुरबाय इबाडला ताका सगलो खाला सगळे म्हाजेरूच दुखलात आसाच न्ही हांव तुका सोड ते पाड पडो आता जालें तें जालें हेच्यान थोडे तरी ताच्या बाबूचेर आमच्या लक्ष आसलें तुजें म्हाजो अर्थ कितें हांव तशें लक्ष दवरिना हांवें तुका तशें म्हटलां आनी एक मोठ्या मोठ्या पिचाडो मारनाका दीदी येयला म्हाजी गोवटी धरतलें आसूं आं सगळें समजता म्हाका याद दिल्यास तुमकां ताका ल्हानपणा पासून हांवें कसो सांबाळ्ळा तो ताचो फुडार बरो घडचो म्हूण ताका त्या तरेन घडये घेयला मातशी तरी चिंतून पळयात न्ही देखावो तिसरो भूतकाळांतल्यो याद्यो वेळ सांजचो जागो घरांतली सुवात सारको कर बाबा पयलो
एका आठवड्या उपरांत जाणार तुम्ही बीन बेस बरे आमचो बाबू तसो हुशार न्हू घडी फोटीचे ब्रेटाच न्ही कितें सांगतलो आतां काय कळना म्हाका बी पण आमचो बाबू अभ्यासात हुशार तिरपणीची मस्तेपणां तिची वागणूक शी कितें करचें कांयच कळना गो हेर गजाली फुडें वचून कितें फायदो अभ्यासाक फाटीं आसून पूण आतां कितें करचें ताणें खेळांतूच चड लक्ष जाता एका आठवड्या उपरांत पप्पा पळयात रे म्हाका कितली प्रायजां गावल्यानी शिकलो बाय पप्पा शिकलो न्ही हांव पळय प्रत्येक सर्तींत म्हाका पयले प्रायज मेळ्ळा 100 मिटर 200 मिटर 400 मिटर प्रत्येक सर्तींत पयले मेळ्ळा पप्पा ती ना मम्मी तुका वा आतां असो अभ्यासानी शिका आनी मल्लात मेडल जीत पप्पा पूण म्हाका मम्मी बरो अभ्यासूच कर म्हणटा आमी रे सीख तूं आनी काय करा फक्त सीख कळ्ळें आनी खेळत राव चडसो आतां तूं हेतून शिकून येयला मागीर फुडें तूं शिकतलो कळ्ळें पप्पा परतून वर्तमान काळांत जागो घरची सुवात कितें करया बाबूचें लक्ष तर खेळांतूच पडला अभ्यास पण तूं मात्तूय करिना गो बेस बी तें म्हाका पडटा तो खेळान सगळ्यांक फुडें आसा आनी खेळा मात ताजो हात कोणूच धरपाक शकना पूण तिची मस्तेपणां तिची वागणूक म्हाजें कितें करचें मस्तेपणां म्हणनाका भुरगेपण म्हण ह्या वयाचेर भुरगेपणां करतलो जाल्यार आनी कितें करतलो आनी हेजी चूक तेजी ना हितून आमी चुकता हे जालें तें तुमचें सगळें खरें आमचें कितें जाता तुमचें उदोळचें नायकता हांव पळय पळय दिदी दीदी हांव ताका तेंच सांगतलो हें आमच्या बाबूचें भुरगेपण आनी ह्या वेळार तो खेळटा आनी ह्या वयाचेर आमी तेजे शिक्षणाचेर वजें घालता आनी तो त्या वजेपणाक चिड्डाता तू केन्ना ह्या वजापणां चिड्डला रे तुका आई तुका शीक शीक म्हटलो तुज्या फाटल्यान लागना म्हणून तूं आतां वासा आनी म्हाका एक सांग ह्या जगान कितलीं भुरगीं खेळटा ती वयर पावना सगळे खेळा फुड्यान काय ना हांव इतलेंच म्हणटा कितें आमी बाबूचे मनाचे विचार करिना ताका फुडल्यान पळयना आमी ताका विचार करूंक जाय येता ते सुटयेन हांव ताका स्पेशल ट्रेनींग कोर्साक घालतलो आनी शिक्षणाची कितें करताली शिक्षण जातलेंच तेजें ना न्हय पूण सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणटा तें ताचें स्वप्न तो आपलें स्वप्न पुराय करपा खातीर धडपडटलो त्रास काडटलो तितूंतल्यानूच खंय ना खंयची वयर सरतलो शिक्षण जातलें आनी शिक्षण म्हणजे फक्त सिलेबसान दिल्ले क्वेश्चन आनी आन्सरां न्हय आनी पेपरान बरयले ते जापो शिक्षण म्हणजे लोकां मदीं कशें वागप कशें फुडें सरप ज्ञान गिन्यान हें सगळें म्हजो बाबू खेळटलो तुमी ताका खेळनाका म्हणटा न्हू म्हाजें स्वप्न आसलें हांव पयलीं खेळटलो म्हणून पूण आमची परिस्थिती पळोवन घरांतली सगळीं हांव खेळना आनी एक खंय फाटीं उरलो पूण म्हाजें स्वप्न म्हाजो बाबा पुराय करतलो तो खेळटलो आनी पळय आमचें न्हय आमचें गोंयचें न्हू पूण भारताचें नांव वयर काडटलो पप्पान बाबूक ताची स्वप्नां पुराय करपाक तेंको दिलो म्हण कांय वर्सांनी आंतरराष्ट्रीय पावड्याचेर बाबू भारताक खेळा मळार स्वर्ण पदक मेळोवन दिता आनी अशा तरेन बाबूचे भुरग्यापणांतलें स्वप्न खरें जाता फुडले सर्तक आसा GBMs डॉक्टर दादावेते शिक्षणशास्त्र महाविद्यालय फोंडा तू मोठे तुझो कांयच उपयोग ना तू चड आवाज नाका म्हाका पयलीं माझ्या अभ्यासाक बस तू गिरा हे रांगे बसयतो तू मोठे दूर दूर बालका कसलो तुजेर सावार
वास पळयता न्हय? हय सर. हातून जी फुलां घातल्या ती कसली कसली आसा सांगा पळया मातशें. गुलाब. हा सर शेवते. हम्म. सर लसण. बरोबर. हातून वेगवेगळ्या तरेची फुलां कित्याक घातल्या आनी एकूच तरेची फुलां कित्याक घालूना? सर हा सांग. कारण दर एक फुलांचो एक वेगळोच परिमळ आसता. हम्म. सर दर एक फुलाची वेगळी सुंदरकाय आणि सुंदरकाय असता. बरोबर. अनिशा तू सांग आता. जेन्ना वेगवेगळी फुलां एकठांय येतात तेन्ना एक सुंदर आनी बरो दिसपी असो तुरो तयार जाता. वेगवेगळे फूल वेगवेगळे आशिल्ल्या कारणान ते आपलें लक्ष आपले कडेन ओडून घेतात. हा हें जावन तुमकां सांगपाक सोदता. आमच्या वर्गान आशिल्लो प्रत्येक भुरगो अभ्यासात हुशार आसता अशें ना न्ही. जशें ह्या भाजातले प्रत्येक फूल आपलो एक गूण घेवन आसा तशेंच आमच्या वर्गान आशिल्लो प्रत्येक भुरगो त्याच्या कडेन सुद्धा एक आपलोच एक गूण आसा. तुम्ही जर तो पळयतले तर तुमकां तो दिश्टी पडटलो. म्हणजे सर ह्या वर्गांतले वेगवेगळे फूल म्हणजे हांव न्ही. हय सारकें वळखलें तूं. म्हज्या खातीर हांगा आशिल्लीं सगळीं भुरगीं म्हळ्यार एकाच बागेंतली सोबीत फुलां. हेज्या मदीं भुरगो जो आसता तेच्यातले गूण आमकां वळखोंक जाय आनी ते वळखपाचें काम म्हळ्यार शिक्षकांचें आनी आवय बापायचें. गांधीजीन म्हटलाच एकाच झाडार लागून लेगीत दोन पान्यो विंगड आसतात. एकाच खांद्यार लागून लेगीत दोन पानां मदीं साम्य नासता. सांग. सर सर म्हजी चूक जाली. हांव त्या भुरग्याक वळखूंक चुकलें. हय आमी चुकली सर. आमी आमच्या भुरग्याचे गूण ओळखुपाक चुकली. खरेंच चुकली आमी. हांगासर फक्त तुमी चुकोवना. हांगासर आमी सगळीं चुकलेली आसा. आनी आतां जर आमकां ती चूक कळ्ळ्या ती सुदारपा जाय. सुदारपा जाय न्ही. तर आमी तांकां आमचो समजून घेवपाचो वेळ जो आहा तो दिवपाक जाय. आमी तांकां समजून घेवपाक जाय की बाबा ताका कितें जाय. आतां एक वेळ ते अभ्यासान कमी आसतले पूण बाकीचे गुण तुजे पळोवया ताका आमी तेतून फुडें घालया. आयज पळयात ते आपले फुड्यात तेतून ते आपले सुदारपाक शकता. आनी अशा तरेन अशा सकारात्मक विचारान आमी जर फुडें गेले तर आमी आमच्या भुरग्यांक घडयतले. वचया न्ही. बऱ्या. फुडले सर्तक आसा सरकारी कला विज्ञान आणि वाणिज्य महाविद्यालय साखर. शाळेत पण लेट जावचो ना ताका. ते बाबा उठ रे. तू उठ. मम्मी राव गे 5 मिनिटं मम्मी. अरे नाका रे चालत ती उठ. मम्मी मम्मी बी नाका. अरे लेट जावचो मरे. मम्मी राव गे. नाका राव ना. शाळेत जाय. दे मम्मी. अरे बी नाका. शाळेत शाळा करून इकडे नाका. तू उठ नाका. हा बरे. चल ब्रश करता चल. बेगीन चल. बेगीन चल हा. बेगीन
सगळे अशी होतात ना आता मी सांगतात ना हे रोबोट हे कर रे हे रोबोट हे कर रे कोण त्याच्या काम होत नाही आता अभ्यास करतोच करतोय
आभासी जगापेक्षा हे खरंच तितलेच बरे. थंय काम करपी एक रोबोट मेळटाच, पूण आवय सारको मोग करपी, बापाय सारकी कुयदाद घेवपी, इश्टा मित्रा सारकी हांसोवपी खेळोवपी आनी दीदी सारकी सगळ्या कामात मदत करपी ही मात्र माझी मनशा त्या आभासी जगात मेळची ना. जर हे आभासी जग सत्य नाही तर मनशातलं मनी सोडतलं. नाका ते आभासी जग, नाका तो रोबोट. जाय म्हाका माझी मनशा, जाय म्हाका तें जमलं. म्हटलं न्हू मनशा, दिसता तशी नसता म्हणून जग फसता. खूप सोंबी दिसता ते आभासी जग. मनशा, खऱ्या जगात हे सुख कितें हेच तूं म्हण. ह्या शिदे निमणे सर्तक आनी हांगाच कार्यावळ सोंपता म्हूण जाहीर करता.